नमस्कार पुरजनाकै आहार केल्ली कुडले आमी कसन कोरेत कसन करूं नज्ज हें कोणाके सांगका म्हूण ना. थोडे दीस आमी कसन केल्यार ताजे रिजल्ट आमकां कुडले कळटा. ते देखून केलो जन म्हणटा ती आहार फास्ट खावयता, केलो जन स्लो खावयता, केलो जनाक फास्ट केल्यार जायना, केलो जन कुडले खावका तशें पुरो आसा. आहाराक घेवच्याक वर एक विधी आसा. जैसा अन्न वैसा मन. आमी खंयचे मनार आमी आहार घेतात की तशींच आमगेलें मन वर परिवर्तन जाता. ताका देखून सात्विक आहार तागेले शरिराक दवका जालेलें आमगेले मालगेरे कसन खावन आयलें की तसलें आमी खेल्यार भारी लायक. खंयचे रितीरी आमी प्रवास वतना खंय ना विंगड कडेन वतना फूड चूर वेत्या जाल्यार ताजे रिजल्ट आमकां कुडले कळटा. ताका देखून आमी आहार घेतरी घेतना कसले रितीर घेवका आनी आहार घेवन दत्तरी केन्ना कसन कोरका कसन करूं नज्ज म्हूण साण विचारात लेखया. भुक्तो विपेशस्तुंदम शयानस्य पुष्टता आयु चंक्रममाणस्य मृत्युर्धावती धावतः. उदाहरणाक एक धनपार गट्टी जेवण केलें मागीर कोण मनुष्य नुत बसतकी तो आलस्य दत्तच ओबेज दत्तके. म्हळ्यार जेवण केल्लें कुडलें नुत बसचें. आतां सान सान चेडवांक पुरो पळयता आमी, सान म्हळ्यार स्कुला वतले कॉलेज वतले चेडवांक जेवण केल्लें कुडलें नुत बसचें आनी बैसून मोबायल की टी व्ही की पळोवचें मस्त वेळ हालची ना. तेन्ना मनुष्य कसन जाता म्हूण सांगलें आलस्य जावन वतकें तागेलें तामसिकत येता. नुत्त बसशाक केन्ना जेवण केल्लें कुडलें रप्प नुत्त बसशाक नज्जा. दोन्नीचें शयानस्य तो पुष्टता. केलो जन आहार खेल्ले कुडलें रप्प वचून न्हिदता ती केजो न्हीद ना जाल्यार दयना तें केलो कडेन चांग जाल्यार कोण मनुष्य जेवण जाल्लें कुडलें आहार जाल्लें कुडलें नुत न्हिदत की तो केन्ना कसो पुष्टी चड दत्ता वता. ताका पुष्टी म्हूण सांगल्यार फोट चिका होट दत्ता आनी वेट चड दत्ता वता. जाल्यार सान nap, it is not a sleep, सान नॅप काडटा. पर्टिक्युलरली ताणें बैसून चिके न्हीद काडल्यार म्हळ्यार आपल कुडल्यार जाग जावका तशी एक 20 मिनटां ताणें एक स्थान नमने न्हीद न्ही तें नॅप म्हूण म्हणटा ती तें काडल्यार भारी लायक. पर्टिक्युलरली पित्त प्रकृतीच्यांकां आनी मस्त टायर्ड सकंड दाखोवन सांज वाळते मस्त टिचींग लेक्चरींग आनी कसलें मस्त वेळ उलयताची पाठ करता की हेवी काम करताल्यांका हें दनपार जेवण करून एक थोड्या वेळांनी एक 5 दाखोवन 20 मिनट ते नॅप केल्यार भारी लायक. जाल्यार मस्त वेळ न्हीद गोरके तितली न्हीद केली म्हण जाल्यार ताका वग्गी फॅटी लिवर, कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीस आनी अनुवंश केलो कायल वग्गी वच्याक ताकाची तोच आस्वाद करता, तोच आव्हान करता. नंतर आयु चंक्रममाणस्य. कोण जेवण जालें कुडलें एक 100 गज 100 गज तकाडे कडेन वचून की चिके शरिराचें लुजनींग करतकी तागेलें आयस वृद्धी दत्त वतके ताणें म्हळ्यार फास्ट वचना ज हद नमने तकाडे कडेन वाक करून की शरीर ताणें सुदृढ करून घेवं. हद खंयची कामां वतली की ताणें कूल आनी काम तागेल्या शरिराक मस्त टायर्ड जायना तशें पळोवन घेतल्यार तागेलें आयस वृद्धी दत्त वता. जाल्यार मृत्यूर धावती धावतः. जेवण केल्लें कुडलें कोण धांवन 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 टायर्ड जावता तितलें काम करता की ताणें धांवचें मृत्यू कडेन के. त्या देखून जेवण केल्लें कुडलें धांवन धांवन केन्नाय अर्जंट अर्जंट करून केन्नाय आमी धांवच्या नज्ज. जेवण जालें कुडलें कूल आनी काम धांवन थोडे तकाडे कडेन गेल्लें कुडलें आमगेलें डायजेस्टिव सिस्टम सेट जाता. कसो लेखा म्हूण सांगलें रे आमी फूड केल्लें कुडलें आमगेलें लालास्राव दाखोवन अन्ननाळ दाखोवन जठरा भितर दाखोवन आनी ग्रहणी नाल्यार डिओडिनम मागीर सಣ್ಣ ಕರಳು ದೊಡ್ಡ ಕರಳು ಸ್ಮಾಲ್ ಇಂಟೆಸ್ಟೈನ್ ಲಾರ್ಜ್ ಇಂಟೆಸ್ಟೈನ್ ಪ್ರತಿ ಏಕಕ್ಕ ಅಂಗಾಂಗಂತೂ ಕೆಲವು ಪ್ರೋಸೆಸ್ जावचें आसा. ताका आमी एलो करता. ताका कर जेवण केल्ले कुडलें नुत न्हिदले म्हण जाल्यार आमी केलेले फूड खंय तें हायड्रोक्लोरीक एसिड आम्लपित्त वट्ट मिक्स जावका की थंय दाखोवन तें पुश जावका की ताका पुरो एक्स्ट्रा वर्क पडटा. ताका देखून ताणें बैसून नुताची दोळे दंकून एक रेस्ट केलें म्हण जाल्यार भारी चांगा ताणें न्हिदोचें नज्ज. नुत बसलें म्हण जाल्यार तो आनीकय लेजी जावन वता. ताका देखून केन्ना आमी मनशान कसन म्हण सांगल्यार आमगेल्या मालगड्यान आयुर्वेदांत की आमगेल्या धर्म शिक्षणांत की विंगड कडेन सांगिल्लें तातूंत खंडीत जावन खंयचे अर्थ आसता चिची. ताका देखून आमी स्नान केन्नाय स्नान केन्नाय जेवण फूड घेवका जाल्यार फूड घेवका कसल्याक कोरका कसल्याक म्हण सांगल्यार आहार कोरका जाल्यार फूड स्नान केल्यार बॉडी लायट जाता, मन मन केन्ना खुशीर आसता आनी आमगेले अग्नी शरीर दाखोवन जठाराक वता. ताका देखून हून उदक नाल्यार कसन जाता जठारा दाखोवन अग्नी भायर येता. थंड उदक नाल्यार नाजाल्यार गुरू बिसी हद नमने बॉडी टेंपरेचर नाल्यार आमगेले अग्नी शरीर दाखोवन पोटांत डायजेस्टिव सिस्टमांत आसता. ताका देखून वग्गी ते जीर्ण करचें सहाय जाता. ताका देखून केन्नाय आहार खेल्ले कुडले आमी न्हांवच्या नज्ज केन्ना काय आहार करका जाल्यार फुडें आमी न्हाल्यार भारी चांग असले मस्त विचार आसा. हें मुखार वयर सांगता बिया. धन्यवाद.